Asare TV goes international. Asare Media Production, from Bahrain to the world. Let's give glory to our Lord Jesus. ಈ आसरे टीव्ही चॅनल बारीनंत उक्तावण जाल्ले आमकां भोव संतोशाची गजाल कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा वसा आनी शुभ वार्ता सगळे स्वर त्यांनी प्रगट करा म्हणून आज आमी पळयता आमकां बारीक कश्ट मारतात सगळे सुवात त्यांनी वचून प्रगट करूंक आजकालचे नियम आनी पळयतना बट अखेरीच्या दिसांनी सगळ्या संवसारांत सगळ्या मनशांनी ही सुवार्ता आयकूंक जाय जे म्हणून देवाचें उतर सांगता ताचे प्रमाणे आज कशी आयकोवची म्हळ्यार काली आमी ह्या मिडिया थ्रू आमच्या कानांनी आमी गॉस्पल आयकयत सो देवान हें देवाचें येवजण जावन आसा आनी त्याच प्रमाणे देवान ही वाट उगडावपी गेला एक नवें दार उगडावपी गेला हाच्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां ही सुवार्ता सगळ्यांनी बारीन मात्र न्ही सगळ्या संवसाराच्या आख्ख्या कॉर्नर्सांनी सुवार्ता प्रगट जायचे म्हणून हांव विश करतां तशेंच पास्टर सुनील आनी ताची फॅमिली तांणी आनी ताची टीम बऱ्या रितीन ताणें वावर काडून आज हे चॅनल ऑफिस बारीनान तांणी उगडावण केलां तांकां हांव शुभाशय पटयतां देवाक अर्घ दितां थँक्स पास्टर Asare TV, gospel with social service.